दुस्मानातलो तूं म्हाका वाटा मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुझे चोरशी
मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारो ताका वाखाणुया सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारोण ताका वाखाणुया आकी पितून सोखलो संसार ताच्या हातान आसा उंच पर्वत कोल दोरये ताणेंच घडोवन हाडल्या आकी प्रितूम सोखलो संसार ताच्या हातान आसा उंच पर्वत कोल दोरये ताणेंच घडोवन हाडल्या सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारोण ताका वाखाणुया सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारोण ताका वाखाणुया सोरपोट पोडया ताचे मुखार आमचो एकलोच दिवतो आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेल्यो शेळयो सोरपोट पोडया ताचे मुखार आमचो एकलोच दिवतो आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेल्यो शेळयो सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारोण ताका वाखाणुया सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया तो दीर्घोडो आमचे दारोण ताका वाखाणुया आनीक एक सांजे सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिनवासुया ताका वाखाणुया तो आमचें खडप तो आमचो देव तो आमचो राय हे सांजे नव्यान जेजूच्या पांयाशी येवन आमी ताका वाखाणटाव नमस्कार करता
ताच्या सांगता वो वेळ सारता. दुनिया ह्या वेळार हांगासर आसूं तुवें आमकां फावो केलें देखून तुका आर्गां दिनवास. We praise you and thank you, Lord, for we are here at your feet once again this evening to praise you, to worship you, to thank you, and to place ourselves before you. सगल्या मनान सगल्या काळजान आमचे मुखार आसा ह्या सोम्याक आमी मानून घेवया. भोव पवित्र संस्कारान तो हाजीर आसा. खरो जिवो देव आमचें खडप, आमचें तारण, आमची मान बागावन सगल्या काळजान सगल्या मनान ताका आमी नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. We adore you, Lord. We worship you. You are our Lord and our God. तुझ्या पांयाशी आमी आयल्या दुनिया. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. If you will, you can heal me. If you will, you can heal me. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. तुका खुशी जाल्यार दुनिया तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. मनीसकुळाचो हो गुपीत आवाज काळजाचे खोलायेंतल्यान भायर सरलेलो तुका उलो मारतलो. दुनिया जेसू आयकून घे. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. If you will, you can heal me. हो आवाज दुनिया सगल्या आमच्या भावा भयणीच्या नांवान ह्या वेळार आमी तुजे मुखार दवरूंक सोदता. भोव करून हे कोविड महामारीन जी आयज कश्टवतात ह्या वेळार मरणाची भिरांत तांचेर आयिल्ली आसा. तांकां सगल्यांक दुनिया ह्या वेळार तुज्या पांयाशी हाडटा. तांच्या नांवान आमी जण एकलो आनी आमच्याय नांवान आमी जण एकलो म्हणटा. तुका खुशी जाल्यार दुनिया तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. If you will, you can heal me. सगलीं जी कोण बरी ना जांकां आमी वळखता जांचे पासत आमी मागूंक सोदता तांकां जेजूच्या पांयाशी ह्या वेळार दवरुया. सगल्या काळजान सगल्या मनान ताका नमस्कार करुया. ताच्या पांयाशी सगलीं आमी सरपटुया.
हमारे प्रभु रखना तू हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा हमने रखी तुझ पे चरणों में तेरे हमारे प्रभु रखना तू हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा रखी तुझ पे जीवन की राहों में अंधेरा छाया है मन का ये दीपक बुझने लगा है जीवन की राहों में अंधेरा छाया है मन का ये दीपक बुझने लगा है ये मुक्तिदाता ये पापड़ गड़ाता हे मुक्तिदाता हे पापड़ कराता हमने रखी तुझ पे चरणों में तेरे कमाए प्रभु रखना तू हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा हमने रखी तुझ पे चरणों में तेरे हमारे प्रभु रखना हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा हमने रखी तुझ पे इस पापी दुनिया में जीना कठिन है मन का ये दीपक बुझना कठिन है इस पाप जीवन में जीना कठिन है मन का ये है संभलना कठिन है हे मुक्तिदाता ये तू ही सहारा हे मुक्तिदाता हे तू ही सहारा हमने रखी तुझ पे चरणों में तेरे हमारे प्रभु रखना तू हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा हमने रखी तुझ पे चरणों में तेरे हमारे प्रभु रखना तू हमको ईश्वर हमारा तू है सहारा हमने रखी तुझ पे तुझी किरकोळ परसाची तुझ्या पायाशी या वेळार आयल्या हे तुझे किरकोळ रचनेचेर तुझी नदर घाल ही तुझी किरकोळ परसा दुनिया तुका उलो मारता तुझी खुशी जाल्यार तुझ्यान म्हाका बरो करूं If you will, you can heal me, Lord. आखो संसार ओवलो तुका दुनिया मारता केरीत भाशेन आमचो भारत देश
आमच्या भारत देशांतलो दर एक नागरीक दुनिया तुका उलो मारता. तुजी खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. If you will, you can heal me, Lord. If you will, you can heal me, Lord. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. दुनिया आयज आमचे मुखाल्ली परिस्थिती बिगडत आसा. आमच्या राज्यांत आमच्या देशांत भोव करून ही परिस्थिती हाता भायर गेल्ली आसा. आमच्यान मनशाच्यान जें कितें करूंक जावंक ना तें तुज्यान करूंक जाता. भोव करून आमची बेजबाबदारी दुनिया तुज्यान भोगसूंक जाता. तुजें उतर आमी आयकूंक सोदता. तुज्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक सोदता. दुनिया चुकल्या आमी सुदरोंक सोदता. तुजे काकलुतीन आमकां तुजो हात लाय. तुजे काकलुतीन आमकां पेकोवणी दी. तुजे काकलुतीन आमच्यो चुकी बोगोस. तुजे काकलुतीन आमची बेजबाबदारी जबाबदारीन बदल. तुजे काकलुतीन दुनिया सगल्यांक जी कोण बरी ना तांकां हात लाय. पेकोय दुनिया आमचे घाय. तुजो हात लाय. तुजो हात लाय. जेजू पेकोय मोजे घाय. तुजो हात लाय. तुजो हात लाय. जेजू पेकोय मोजे घाय. तुजो हात लाय. तुजो हात लाय. जेजू पेकोय मोजे घाय. तुजो हात लाय. तुजो हात लाय. जेजू पेकोय मोजे घाय. खरो जिवो जेजू ह्या भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा. आज पडवे ताका वर्णन करतात. देव बापाच्या उजव्याक तो बसला. जेजू तुजेर नदर घालून ह्या वेळार सगल्या भावार्थान आमी पळयता. खरो जिवो जेजू ह्या भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा. पेकोवणी दिता तो जेजू. तो काकलूत करता तो जेजू. तो बक्षिता तो जेजू. तो आमकां नवी करता तो जेजू. तो आमची चिंतना आमची मागणी आमचे आवंडे ह्या वेळार ह्या भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूक आमी सांगुया. ही परिस्थिती जी आमचे भोंवतणी चलता ताचे विशीं आमकां कितें भोगता
ताका सांगुया, तो आमचें आयकून घेता. तुज्यान जाता जाल्यार, तुका जाय जाल्यार, तुका खुशी आसा जाल्यार कांय बरी उतरां तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. Lord, that trust that you have in us, जो भावार्थ, जो बरोसो आमकां तुजे सवें आसूंक जाय, ते वेळार तूं जागयताय. वय सोम्या, तुका जाय जाल्यार आमकां हात लाय. आमकां हे महामारींतले बरें कर. आदल्या खोरारान पोरजेक फारोवाच्या चौक्यांतली सोडून हाडली मोसेसान, आनी पोरजा किरीत भाशेन भासायलेल्या देसान पावूंकूच नासली. पूण सगळींच जुंय रावतालीं देवाक आर्गां दिवचे बदलेक गुणगुणूंक लागलीं. ह्या ओरोड्यांत तुवें आमकां कित्याक हाडलीं? आमी आसले तेच बोणकोणींत ओदीक बरी आसली. आमी चलताल्या त्याच गुलामपणांत ओदीक बरी आसली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां ह्या ओरोड्यांत हाडून सोडली? देवाचेर गुणगुणूंक लागली, आपल्याक जाय ते भाशेन करूंक लागली. पूण तूं काकुतीवोन देव, मोसेसान तुजे काकुतीक उलो मारलो आनी सर्गीतान तुवें माना दिवन सगल्यांची बूक मारली. बरवंशाचो देव, काकुतीचो देव, वस्तो तुजो पूत आमकां तुजी काकलूत दाखयता. देवा जेजू, बापा लागीं आमचे खातीर विनोती कर. हे पोरजेक साणी नाकाय सायबा. तुवें आमकां पयले सुवातेर ही महामारी आयल्या तेन्ना शिडकावणी दिल्ली. सारकीं रावात, सावधान रावात, चतूर रावात, फावो ते उपाय घेयात, फावो ते तुमच्या जिवितान बदलो पाडात. परतून परतून त्योच कोरण्यो करी नाकात. मुनीस आमी आयज केलें फाल्यां विसरतात. आमी आमची मेमरी चड तेंप दवरिनात. कोणें आमकां दुखयलें जाल्यारूच आमकां दूख भोगता आनी आमी उगडास धरता. पूण अदीक करून बऱ्यो वस्तू आमच्या फायद्याक पडटात त्यो आमी विसरता. सायबा, काय बरी शिडकावणी आमकां आयली. महामारी जेन्ना वयता अशी दिसली, अकस्मात सेकंड वेव आयलो. सगल्यांकूच आमकां अकस्मात आपल्या चोपक्यान घेतली. जायतीं आमची घरचीं ओळखीचीं नांव आसलेलीं मनशां हे महामारीक सांपडलीं. कित्याक आमी तुजेर बरवंसो धरूंक विसरलीं. तुवें आमकां शिडकावणी दिल्ली ताची आमी बेपरवा केली. तुवें आमकां आमच्या जिवितांत चड व्हड हाडलेली खरी. आमी आमचे जिवितांत परतून एकदां
मौजा, हांगा तुवें भोंवप, हांगा तुवें फुंगसांवां करप, हांगा तुवें नाका आसलेल्यो वस्तू करप, हें करूंक परतून लागलीं. कितली अनुपकारी आमी. वी आर शॉर्ट सायटेड. आमी जायते पावटी म्हणटा वी प्लॅन फॉर द लॉंग टर्म. पूण सायबा, आमकां फाल्यां कितें मेवतलें हें चिंतून आमी वावर करता. पूण आज कशें आमी जिवचें तें आमी विसरता. तुका जाय जाल्यार म्हाका बरो कर, म्हाका पेकोवणी दी सायबा, म्हजे फॅमिलीक सांबाळ सायबा. म्हजी खुशी न्हय अशें तूं म्हणटाय जेजू. बापाची खुशी. घुडे बाप आमकां हे महामारींतल्यान आमचें जिवीत न्हवसरूंक आपयता. सुर्गीच्या राज्यांत आनी सुर्गीच्या वस्तूंचेर आमचे दोळे घालूंक, आमचें मोल लावूंक आमकां घुडे जागयता. विसरता आमी. संवसार 4 दिसांचो ह्यो वस्तू आमी विसरता. जेजू, बोगोस आमच्या गोरवान आमी भरल्या. बोगोस आमचेच पातयेतल्या वस्तूंगी खातीर ओदीक आमी आमचेर पातयेता. आमी जाणार अशें आमी समजता. आमचे लागीं सगळे उपाय आहात अशें आमी म्हणून मौजा हेर सगळीं आडगां करूंक आमी मुखार सरता. वॅक्सीन आयलें, उपाय मेवले अशें आमी समजून सायबा बेपरवा आमी केली. तुजो ताडो जेजू, तुजें उतर आमच्या जिवितान खोलायेन रिगूंक आमी विसरलीं. कितलो मधू मोवाड, कितलो उस्क्यान भरलेलो तूं. दर दिसाक घोडया वरवीं दर एक घोडी, दर एक वस्तू, दर एक घोडण्यो हांचे वरवीं तूं आमचे कडेन उलयलो. आमचे दोळे आमी धांकले, आमचे कान बेरे आमी केले. जाण जावन ही महामारी ओदीक पेरी करूंक आमीच सायबा जबाबदारी. ओदीक हे गंभीर स्थितीर पावूंक सायबा आमी जबाबदारी. पूण तुज्या भुरग्यांक सायबा बुगोस अस्कोतायेन घुडेक आमी केलें. गोरवाक लागून घुडे आमी खाला उडयले. आमकांच आमच्याच गिन्यानाचेर पातयेवन जियेले सायबा. ओदीक पदवी आनी मान संवसारी वस्तूंचेर आमचो भावार्थ आमी दवरलो. वैज आनी सगल्यो नर्सी आमचे खातीर वावुरले, आजून वावरूत आसात. कितलीं सायबा तीं कोश्टवतात. कितलीं जाणां मरून गेलीं तरी पुत्यान आमकां पडून वचूंकूच ना. आमकां पडलां आमचें. आमी मातशे बरी जालीं आमी भोंवंक लागता. आमकां तर मातशें बरें दिसलें आमी परतून त्योच वस्तू करता. तुका जाय जाल्यार आमकां बरें कर सायबा. आमच्या गोरवांतले आमकां सायबा उखलून दवर. मनशाक सोडिनाकाय सायबा. तुजो पोरो आमकां घालिनाकाय सायबा. आमकां वाटाय सायबा. इफ यू वॉन्ट यू कॅन टच मी, हील मी, सेव मी लॉर्ड. यू आर माय लॉर्ड. To you I cry, to you I come, O Lord, sinful and sorrowful. Be my refuge, O Lord.
Do not forsake me, O Lord. Do not leave me orphan. I cry to you, O Lord. Be my helper. Be my refuge. In this hour of crisis, O Lord, I place myself at your hands. I place myself at your feet. Do not leave me orphaned. Touch me, heal me, be with me, guide me, protect me. Lord, into your hands we leave our lives. Protect us, O Lord. जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणे मोशे तुझे विने ना शांति ना बसो तुझा जीव प्राण मोसो मोसो आसरो जिणे मोशे तुझे विने ना शांति ना परवसो जीसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो पातकी रोसने तुझो लोयताय तूच मोसो राजा कुर्बा काकलो उपोट वांटाय दे पात की रोशने तुझो लोयताय तूच मोसो कुर्बा काकलो उपोट वांटाय दे जीवितान बोरताय जीसु तू मोग जीवो जीसु तू मोग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवो सर्वो मेचो जेसु तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं ओतम्याचो गुंवर सोडवणेचो आनी हाकाच लागून आयज तुज्या पांयाशी येवन आमी हे पेस्त पिडेचेर सोडवण मागता
इफ यू विल हील मी. तुका कशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. आनी जेजू, असलीच उतरां तुवेंनूय बापाक उचललेली. जेन्ना लोकांनी तुजेर मोन्नाचें फॉर्मण मारलें तेन्ना तुज्या मागण्या वरवीं तुवें म्हणलेलें, बापा, हें पात्र म्हजे वयलें पयस कर. म्हजी कशी न्हय पूण तुजी कशी जावची. आयज आमचीं उतरां हीच. ही पेस्त पिडा आमचे वयली काड सोम्या. म्हाका जाय म्हण न्हू, फकत तुजी कशी जावची. आमकां खबर आसा हे पेस्त पिडे वरवीं कसलोच तरी लिपलोलो संदेश आसा. घडये ही पोजा तुजे कडशी पयस वचतच आसली. घडये ही पोरसा ह्युमॅनिटी म्हणजे मनीसपण हें विसरलेली. घडये ही पोरसा आपणाचोच फायदो वो आपणाचेंच चिंताले. घडये ही पोरसा देवाक विसरलेली. आनी हाचोच उगडास करूंक तूं आयज आमकां घडये हे परिस्थितीन घालता. मनीसपण सांबाळूंक, एकामेकाचो हुस्को दवरूंक, एकामेकाक आदार दिवंक, आपणाक लागून न्हू पूण दुसऱ्याक लागून ह्या संवसारांत जियोंक तूं आमकां शिकयताय. आनी मोगाला बापा, जायतीं आमची भाव भयणी आसात जे आपणाचें दुडू मोडून आपूण त्याग करून दुसऱ्यांक आयज आदाराक पावता. जे आपणाचेच न्हू बोगोत दुसऱ्याचें चिंता. घडये आपले फामिलीन कोण बरो ना जाय पूण दुसऱ्याचे फामिलीन जो हो पेस्त पिडेक सांपडला तांकां वाटोवंक वावर करता. भोव करून आमचे हेल्थ कॅर वर्कर्स, आयज आमी इंटरनॅशनल नर्सीस डे मनयता. आमचे सगल्यो नर्सीस जे आपणाचो जिवाची पर्वा करिनासतना दुसऱ्यांची सेवा करता तांकां आयज तुजे मुखार आमी उबारता. आमचे डॉक्टर्स आनी हेर हेल्थ कॅर वर्कर्स तांकांय तुजे मुखार आमी उबारता. जायतीं जाणां आयज प्रयत्न करता आपणाक कोणें घडटा ते प्रमाणे आदार दिवंक. आनी हाकाच लागून आमी प्रार्थना बापा, तुजी कशी जाल्यार तुज्यान आमकां बरो करूं येता. आनी हो आमचो बरवसो आनी हो आमचो भावार्थ. तुजो हात लाय, तुजो हात लाय, जेजू बेगोय मोचे
तुझें उतर दुनिया आमच्या कानार सादय. तुझें उतर आयकून आमी पेकोवणीचे वाटेर पावतले. आमची काळजां उगड, आमची मनां उगड, आनी तुझें उतर आयकून घेवंक आमकां ह्या वेळार जेजू फावो कर. I have much more to say to you, more than you can now bear. But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all the truth. He will not speak on His own. He will speak only what He hears, and He will tell you what is yet to come. He will glorify me, because it is from me that He will receive what He will make known to you. All that belongs to the Father is mine. That is why I said the Spirit will receive from me what He will make known to you. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोच शिकयतलो. The Paraclete, who comes from Father, will teach you. जेजू हे आयचे परिस्थितीन जायत्यो वस्तू आमकां समजना. भोव करून म्हाका कित्याक, म्हज्या गोराब्याक कित्याक, हांवें कितें वायट केलां, तुजे सोडवणेचे येवजणेन हांव खंय पडटां समजूंक जेजू अवघड. भोव करून ही भिरांतीची परिस्थिती आमचे भोंवतणी जेन्ना पातळल्या, जायते प्रश्न जाबाब नात. So many questions, Lord, without answers. Why? Why my family? Why me? Why my child? Why my father? Why my mother? दुख, जायती दुख जेजू भोगता. समजून घेवपाक अवघड जाला, मानून घेवपाक त्रास जाता. तुजो पवित्र आत्मो जरी तर आमकां ह्या वेळार वाट दाखयना, तुज्या पवित्र आत्म्याची वाट जरी तर जेजू आमी समजना जाल्यार आनिकूय काडोखान पडटले. धाड तुजो आत्मो आमचे. सेंड योर होली स्पिरीट अपॉन अस, लॉर्ड. तुजी सुरक्षा आमचेर सदांच आसा हें समजून घेवंक आमकां तूं आदार कर. तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय. ल्हान भुरगीं कशीं आमी तुजे मुखार ह्या वेळार दिमी घालता. ल्हान भुरगीं कशीं आमची नदर जेजू तुजेर दवरता ह्या भोव पवित्र संस्कारान, आनी ल्हान भुरग्यां भाशेन तुजे लागीं मागता आमकां राख, आमकां सांबाळ. प्रोटेक्ट अस, लॉर्ड. ह्या ल्हान भुरग्या बरोबर आमचे मागणें काळजांतलें दुनिया तुका आमी उबारता. Whoever remains under the protection of the Almighty can say to Him, You are my defender and protector. You are my God, in you I trust. He will keep you safe from all hidden dangers and from all deadly disease. He will cover you with His wings. You will be safe in His care. His faithfulness will protect and defend you. You need not fear any dangers at night, or sudden attacks during the day, or the plagues that strike in the dark, or the evils that kills in daylight. 1,000 may fall dead beside you, 10,000 all around you, but you will not be harmed. You will look and see how the wicked are punished. You have made the Lord a defender,
the Most High your protector, and so no disaster will strike you. No violence will come near your home. God will put his angels in charge of you to protect you wherever you go. They will hold you up with their hands to keep you from hurting your feet on the stones. You will trample down lions and snakes, fierce lions and poisonous snakes. God says, I will save those who love me and will protect those who acknowledge me as Lord. When they call to me, I will answer them. When they are in trouble, I will be with them. I will rescue them and honor them. I will reward them with long life. I will save them. ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान आपल्या काळजांतल्यान केल्ले मागणी. Psalm number 91, Psalm for protection, prayer for protection. जेसू हे दर एका गोरब्याचे मागणे आयज. ह्या भुरग्याच्या मागण्यांतल्यान आमच्या दर एका गोरब्याचे तूं मागणे आयकून घे. आमी सोत मानता. We trust in you, Lord. We trust in your mercy. We trust in your protection. आमचे जण एकल्याचे गोरबे ह्या भुरग्याच्या मागण्यांतल्यान आमी तुजे मुखार उबारता आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आमी करता. The Lord Jesus, through his vicarious death, a death died for my sake, and by his triumphant resurrection, has brought me into the life of unlimited joy, victory, dominion, and righteousness. Therefore, I rejoice evermore with joy unspeakable and full of glory. My joy is of the Holy Ghost, and it knows no bounds. I therefore refuse to allow any experience in my body to dictate my mood or interfere with the joy of the Lord in my heart. I shall have what I say. In Jesus' name, I am strong. In Jesus' name, I am healthy. In Jesus' name, I am blessed. In Jesus' name, I am powerful. In Jesus' name, I am anointed. In Jesus' name, I am free. In Jesus' name, I am the beloved of God. In Jesus' name, I am favored by God and mankind. In Jesus' name, I speak what I want to see, not what I see. In Jesus' name, I am a precious seed. In Jesus' name, I am planted on good ground in the house of my God. In Jesus' name, I flourish like the palm tree in the courts of my Lord. In Jesus' name, I bear abundant fruit in its season. In Jesus' name, I am full of sap and green in the Lord. In Jesus' name, even in old age, I shall be fresh and flourishing. In Jesus' name, my leaf does not wither, and whatever I do prospers in Jesus' name. Things are always working out for me in Jesus' name. I am a receiver of every spiritual blessing in Christ Jesus. I am a spirit. My spirit has a soul. My spirit and my soul live in a physical body. My spirit commands my soul. My soul listens, receives, and gives instructions to my body, and my body obeys. In Jesus' name, I speak to my body.
the indestructible life of God is evident and expressed in my life always. I speak life to every detail of my body. I speak to my mind, be perfect like the mind of Christ. And I command you to be aligned by the word of God. I speak life to my tendons and nerves. I speak strength to my muscles and ligaments. I speak vitality to my heart. I speak to my lungs and tissues to maintain normal ventilation and perfusion ratio. I speak perfection to my kidneys, liver and pancreas. There is life in every cell of my blood. My joints, my bones and cartilages are strong and firm. My fingers function excellently. My eyes see clearly and perfectly, and my ears function optimally. My skin is smooth, healthy as that of a newborn baby and God's beauty. My hair follicles have tightened up. I command my hair to stay in place, and where growth is needed, I release growth into my follicles. My teeth, gums, jaw bones, and the nerve and blood supply are all healthy, strong, and perfect. All my hormones and neurochemical transmitters are in perfect harmony with each other and executing their functions normally. My digestive system is able to digest, absorb, and assimilate all the foods ingested. My reproductive system is producing and depositing sufficient amount and good mobility sperms. My reproductive system is producing timely egg cells, protecting and nourishing the fetus till birth. Every organ, every tissue of my body functions in the perfection to which God created it to function. And I forbid any malfunction and malformation in my body. In Jesus' name, Hallelujah. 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 Amen. Amen. God the Father God the Father loves me. loves me. I know. God the Son God the Son loves me. loves me. I know. I know. God the Spirit God the Spirit loves me. loves me. I know. I know. Shalom. Shalom. जोण एकल्याचें जिवीत ह्या वेळार आमी जेजूच्या हातान घालुया. Place yourself in the hands of the Lord, the mighty hand of the Lord. He heals, He takes care, He protects. Mogar tu somi mozo, Jivita vitur solo, Jivit moje porizulu, Pekoni devun jiudilo, Jivit moje porizulu, Pekoni devun jiudilo. Sanlolia tu ven sodoili, Ollolia tu ven ukoli, Ollolia tu ven zoli, Moji kodu san kadu nodoili, Sanlolia tu ven sodoili,
मोसो श्रीविदान भितर सोलो श्रीविद मोजे बोरी सोलो बेकोरी देवो जिउदिलो श्रीविद मोजे बोरी सोलो बेकोरी देवो जिउदिलो मोगाल सोमी तूं म्हजो आयज आमी सगळीं ह्या संवसारांतलीं रुदोन करून बेकोणी मागता बेकोय सोम्या ह्या आख्या संवसारांत बेकोनी फावो कर सोम्या जे कोणाचे गोची मरून गेले काडिस्तानचे दुखवला सोम्या बेकोणी फावो कर सोम्या जे कोण अजून हे पिडेंत कश्ट होता बेकोणी फावो कर सोम्या जे कोणाचो भरोसो आयज सुटला बेकोणी फावो कर सोम्या जी कोण दिमेर पडोन रोडोन तुजे कडसून हात सोडून मागता बेकोणी फावो कर सोम्या ते आवय बापाय जी आपणाची भुरग्यांक पडोवंक आशेता बेकोणी फावो कर सोम्या त्या भुरग्यांक जांची आवय बापाय आयज हॉस्पिटलान कश्टवतात आनी तांच्यान करूंक कांयच जायना फकत तुजे कडसून मागूंक जाता बेकोणी फावो कर सोम्या हो संवसार हे पेस पिडीन बुडून काबार जायत वयता बेकोणी फावो कर सोम्या आमकां आनी मोडी पडोवंक नाका बेकोणी फावो कर सोम्या ह्या संवसाराक जो काडोकान सारला ह्या वेळार माग तुझे हात जेजू मुखार उक्ते कर विश्वास दवर बावर दवर 100 might fall to your right and 10,000 to your left, you it will not touch. Trust in Him. Trust in the Lord. He is the healer. Jesus heals. Hallelujah. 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 Jesus is the healer. Jesus is the healer. Jesus is the healer. Jesus is the healer. Jesus. Jesus is the healer. Jesus is the healer. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Send your Holy Spirit upon us, Lord. Give us your Spirit, Lord. Send your Paraclete to us, Lord. Jesus. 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 नदर जेजूचेर दवरून आमचो विश्वास घट धरून बापाक
जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. लिपून रावलोल्या देवा, उंड्या सोऱ्या रुपांत लिपलोल्या, तुका पोरनिपा कोरता, भोक्तीपणान तुका वंदिता. मोचे हिणोके काळी सारके घालते, जाता दुश्मुखार तुझे नदरूच घालून, सगळोच विरून वेता जीव म्हजो. आंगाचोर सोदीन तुका, कोडोळ्यो सांजपूर जागून जापणाय, तुजें उतर मात आयकून काळजान म्हज्या भावार्थीर जाता. तुवें देवाच्या पुता सांगा दितले, खात्रेन सोद मागता, सोदून सोदाचे उतर, ताचे ओदी कितेंच करेना. तुझो